बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. वर्साच्या अखेरेक आमी आसा. ह्या सगळ्या वर्सान सोम्यान आमकां केल्ले उपकार कितले जातील. सकाळीं सटकन ताणें वर्सभर आमकां सांबाळ्ळां आनी आजून आमकां जिवान दवरलां. हो संवसार पळोवचें भाग ताणें फावो केलां आनीक हे उस्वासाचें देणें ताणें आमकां दिलां. जायते जण गेल्या त्या वर्सान आमचे वांगडा तरणाटे, आमचे वांगडा हुशार आशिल्ले, आमचे वांगडा भक्तिवंत, आमच्या की भाग्यवंत, आमच्या की बरे बरे मनीस गेल्या त्या वर्सा ते सोरोन गेल्यात. आज ते नात. पूण देवान ताच्या काकुतीन आमकां
आनी एक वर्स फावो केलां. हे वर्स ताच्या काकुळटीन आमी आखेरकन नवें वर्स सुरू करतना परत्यान उडास करया. सोम्याचो तो पयलो संदेश. रिपेंट, पाश्चाताप पावा, पातकी जिनी बदला. म्हाका जर तर आमकां आनी एक अवकाश मेळ्ळा जाल्यार तो खाली इतल्या करता म्हूण आमी सांगयत. आमची जिणी बदलूंक एक अवकाश, देवा लागीं आनीकी लागीं सरोंक एक अवकाश, आनीकी पवित्र जावंक एक अवकाश. कीर्तनकारान सांगली ती उतरां. कीर्तन 146. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर. कितलीं कारणां आसात ताची स्तुती करच्याक न्ही गे. कितलें ताणें आमकां ह्या सगळ्या वर्सां केल्ले उपकार कितले जातात न्ही गे. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर. म्हजी जीणभर हांव सरेस्पराची स्तुती करतलों. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलों. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलों. केदाळा आमकां तें गितां गावंक जाता, देवाक गितां गावंक. केदाळा आमी देवा ती सास संबंदांत आसा, त्या दाळा आमकां देवाची गितां गावंक जातालीं. जर तर आमच्या काळजांत तीं गितां उमाळायचीं जाल्यार आमचो सोबीत ताळो ताका जायना. मोगाच्यान आमकां वाजंत्रां खेळोंक गोत्ता आसात, जायना. आमकां आनी कालें गोत्ता, म्युजीक गोत्ता, नोटेशन गोत्ता, न्ही मोगाच्यान. गितां वाळचीं, जीणभर गितां सरेस्पराची गितां वाळचीं. देवा ती आमकां आसच्या संबंदाच्या कारणाक. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गातलों. आनी जर तर आमकां हें भाग मेळ्ळां, निरंतर ताजी गितां गावचें, कीर्तन करचें. आमच्या काळजांत केदाळे उठता बसतना, चलतना, काम करतना आमच्या काळजांत जर तर देवाचें गीत पवित्रपण आमचें तें त्या पवित्रपणाक लागून तें गीत उमाळटा जाल्यार लायफ इज व्हेरी ब्युटिफूल. फुडाराचेर विश्वास दवरनाकात. मनशांचेर पातयेवन रावनाकात. कित्याक सोडवण करूंक तो साकाना. नव्या वर्साक कितलो बरो संदेश. मनशांचेर विश्वास दवरनाकात. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाकात. आमकां राखण करचें, फुडारी न्ही, आमचें राखण करचें, आमकां कुमके पावचें मनीस न्ही. कित्याक सोडवण करूंक तो साकाना. प्राण सोडलो म्हणटच मातयेक तो परतून येता. कितलो व्हडलो तो जावं दी, आमकां कितलें बरें करता म्हणलो तो जावं दी, आमकां कितले धैर्याक रावता म्हूण सांगलो तो जावं दी, प्राण सोडलो म्हणटच तो मातयेक पावता. देखून मनशांचेर विश्वास दवरचो न्ही. तो आसचो प्राण सोडता म्हणसर मात्र, पूण देव आमार ताका मरण म्हणचें ना, ताका आरंभ ना, ताका अंत ना. देखून विश्वास दवरचें जाल्यार आरंभ आनी अंत नातिल्ल्या देवाचेर मात्र मनशाक एक आरंभ आसा, मनशाक एक अंत आसा. त्याच दिसा सगळ्यो ताज्यो येवजण्यो नांस जावंक पावतात. मनीस ताजे सगळ्यो येवजण्यो खंयचे दीस तो उस्वास ताजो रावता त्या दीस नांस जावन पावता सगळ्यो ताज्यो येवजण्यो. देखून किर्तनकार सांगता, विश्वास दवर मनशांचेर न्ही, विश्वास दवर देवाचेर. जाका जाकोबाचो देव आदार दिता तो सरेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता. ताजेर विश्वास दवरूंक जाय, सरेस्परा आपल्या देवाचेर. आमी आमच्या जिणेंत फाटल्या दिसांनी ताजो आदाराचो अनुभव जोडला, तितल्यांत पुरो आमकां. येदोळ मुसर राखलो देव की आमी आयकता बायबलांत, येदोळ मुसर राखलो देव आनी मुखारी आमकां सांबाळटलो. इदुवरेगे काद देवर आज मुसर आमचे कुमकेक आयिल्लो देव.
आनी मुखारी आमच्या कुमकेक तो आसतलो. जो सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो खरोच सुभागी. मनशांचेर विश्वास दवरलो न्ही, सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरलो. कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांतू आसा तें सगळें. तो सासणाक विश्वासीपण सांबाळटा. देव ताजे विश्वासीपण ते सासणाक बाळटा. ताणें आमकां सांगलें, भिये नाकात, संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसतलो. त्या उतरां तो केदींच अविश्वासी जायना. आवय आपल्या दूद दितल्या भुरग्याक विसरत काय, जर तर आवय आपल्या भुरग्याक विसरत तरी हांव तुका विसरचो ना. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर हांवें चित्रीत केलां म्हूण सांगलो तो केदींच ताज्या उतराक अविश्वासी जायना मोगाच्यान. देखून आमी ताजेर विश्वास दवरूंक फावो. दगदबगतल्यांक तो न्हीद करून दिता, भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता, कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता, भुकेल्ल्यांक जेवंक खावंक दिता. जायते जण निराशी जातात, जायना आनी जियोंक म्हूण ते गळपासकान गेल्ले कितले जण आमच्या बोवारी आमकां आयकोंक मेळटात. गळपासकान्योचे जीव आखेर करचे तसले, डिप्रेशनाक येचे तसले, मती भ्रश्ट जावचे तसले, पिशे जावचे तसले, आनीकाले हे कश्ट सोसूंक जायनासतना मोगाच्यान तें जिवीत न्ही. आमकां कितले कश्ट चड येतात त्या वेळार आमी उडास दवरूंक जाय. भुकेल्ल्यांक तो खावंक जेवंक दिता तो. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता, भागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक सांबाळटा. अनाथ आनी विधवी समाजान तांकां कोणूच ना म्हणल्यार तसले, ना आवय ना बापय जावन ते अनाथ जाल्यात, घोव नातले विधवी जाल्यात. असल्यांची स्थिती भोव कठीण म्हूण आसली. आज इल्लें काम आनी करतात आनी वन्नी, पूण त्या वेळार त्या अनाथाक आनी विधवींक एक आयडेंटिटी मेळ्ळी नासली. पूण तसल्यांक कितें सांगता, अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळटा. सर्वेस्पर नितीवंत असो मोग करता. किर्तनकार बरयतना ताणें बरयलें नितीवंत असो मोग करता. पूण उपरांत सोमी येवन सांगता तो पातक्यांचोय मोग करता. देखून आमकां सगळ्यांक तो अवकाश करून दिता. पाताळ रडचें, जिणी बदलूचें. आमचो मोग केल्यान आमी आतां आसाव न्ही गे. आमी बरें म्हूण ताणें आमचो मोग केलो न्ही गे. आमी आजून पातकी जावन आसतना ताणें आमचो मोग केलो. पूण नश्टाची वाट वांगटी करता. सर्वेस्पर ससनाक राजवट चलयता. देखून येवच्या वर्सां आमकां ताणें दिलां जर उडास दुर्या त्या वर्साचे राजवटकी चलयचो कोण म्हूण ताका विसरोवचें नाका. वरस दिल्लो देवच येवच्या वर्सा राजवटकी चलोवचो. ताका आमच्या जिणयेंत राजवटकी चलोवंक सोडया. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फिरगजींनी, आमच्या जेजींनी ताका राजवटकी चलोवंक सोडया. मोगाच्यो आमच्यो राजवटक्यो रावया. आमी खाली उस्वास रावलो जाल्यार आमचे राजवटकीचे अंत. आमी कोणी व्हडले न्ही, आमी सक्कट धाकटे. व्हडलो एकलोच तो. सर्वेस्पर ससनाक राजवट चलयता. तुजो देव सियोना ससनाच्या ससनाक ताका अंत म्हणचें ना. मोगाच्यान परत्यान हेपटी आमी हे सगळें उडास करन परत्यान हेपटी सोम्यान केल्ले सगळे उपकार उडासतन आमी ते गीत परत्यान गावया. मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पसलाय. Jesus
तुझा मनान आमकां तुवें एकवटायला बोमान क्रिस्ता जेजूच्या भोगाविण्यान आमी तुजी स्तुती गाता पवित्रतायच्या दिसा माधुर गितान आमी वागणटा मोगाळ सोम्या आमच्या भक्तीन उर्बेन तुका नांवां ताव सोमिया दिनवाशी काळजां उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या वेंचीत सोम्या कितें पाटी आमी दी हालेलुया शिगरणारी शिगरणारी हारणारी हारणारी शिगरणारी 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 आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास असो आमकां दी आमी आमचे सुकयल्ल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस ताळणेन पडोवन दिनाका सवरेंतल्यान आमकां निवाळ नामान मरिये कृपेन बरयले सुमितीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये जेजू क्रिस्त आमच्या सडोंदराचे माये विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मगेच्या नसकतें की तुमकां नव्या वर्स बागी नवें वर्स मागता आनी तुमचो उडास आमच्या मागण्यांत दवरता विशेश करून ह्या युट्यूबार हे मागणें विक्षण करच्या हर एकल्या खातीर आमी मागता एकामेका खातीर आमी मागयां सांबाळूंक शकता एकामेकाचें वजें वोवया एकामेकाचें वजें आनी वर्ती रीस जावन आसा एकामेकाचें वजें वोवचें एकामेकाचो उडास कर हेरांच्या गरजां खातीर आमी मागचें कश्टांत आशिल्ल्यांक निराशेंत आशिल्ल्यांक दुबळिकायेंत आशिल्ल्यांक अनाथांक विधवेंक सगळ्यां खातीर मागचें आमी एकामेकाक मागया एकामेकाचो उडास करया आमेन.